उक्तावणी आमी करता. ह्या सुवाळ्याक आमच्या मदीं आसात बाब सुनील भाटिया गोवा दूरदर्शनचे, ब्रह्मानंद बाब, त्याच बरोबर सावियो नरोना आनी उदय कामत. म्हणजे मुखार आशिल्ले सगळे ब्रह्मानंदचे चाहते, तांच्या बरोबर आसपी खेळगडी आनी म्हणजे प्रेस मिडियांतले सगळे फ्रेंड्स, खास करून तांचे फिल्म तांचो कार्टून्स पोर्ट्रेट काडून दिल्ले कलाकार, तांचेय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता. सगळ्यात पयलीं समेस्त गोंयकारांच्या वतीन आनी गोंय सरकाराच्या वतीन हांव बाब ब्रह्मानंद शंकवाळकर हांकां परबीं भेटयता, तांच्या वाडदिवसाची तांकां शुभेच्छा दिता की खरोखरूच अर्जून एवार्डी पुरस्काराच्या उपरांत जांकां पद्मश्री फावो जाले अशें तुमी पयलेच गोंयकार आसा. हें मनाक खरोखरूच मना पासून तुमचें खूब खूब अभिनंदन. वयाच्या 15व्या वर्सा पासून कंटिन्युअसली वयाच्या 70 वर्सां पर्यंत ह्या फिल्डांत एक्टीव रावप आनी आयजूय बी तरणाट्यांक इन्स्पिरेशन दिवपा खातीर फुटबॉल मळाचेर मार्गदर्शन करत रावप, खरें म्हणजे हें तशें खूब व्हड काम आसा. आनी आयज सुद्दां म्हणजे ग्रावंडार तुमी तितकेच एक्टीव आसा हें पळोवन खूब बरें दिसता. खरोखरूच तुमचें खूब खूब अभिनंदन. म्हाका दिसता की पनवेल क्लब, साळगांवकर क्लब, चर्चिल ब्रदर्स अशा वेगवेगळ्या क्लबांनी खेळटा आसतना स्टेटी खातीर आनी देशा खातीर तुमी मेळोवन दिल्ले अवॉर्ड्स हे खरोखरूच अभिनंदनाक पात्र आसा. आनी ताकाच लागून तुमकां अर्जून एवॉर्डूय फावो जालो. आनी अर्जून एवॉर्ड फावो जाल्या उपरांत खूब वर्सांनी काय आसना, आमी पळयता की रियल लोकांक म्हणजे जे रियल हिरोज आसा तांकां पद्मश्री, पद्मभूषण हे सगळे अवॉर्डी आतांच मेळपाक लागल्या. हाज्या पयलीं कदाचित म्हणजे थोडे फाटीं फुडें उरताले. म्हणून तर म्हणजे ब्रह्मानंदाच्या उपरांत पद्मश्री एवॉर्ड हो आमच्या बाब पाटील जे एग्रीकल्चरिस्ट आसा तांकां सुद्दां गोंयांत अशा पद्दतीन म्हणजे स्पोर्ट्स मळाचेर काम करता तो मेळ्ळोच, बट एग्रीकल्चर सेक्टरांत सुद्दां काम करता त्या बाब संतोश पाटील हांकां पद्मश्री हो फावो जालो. ही गोंयकारा खातीर खरोखरूच अभिमानाची गजाल आसा. म्हणूनच रियल हिरो सोदप आनी तांकां पद्मश्री दिवप हें काम सरकारान सातत्यान फाटल्या 2014-15 पासून सुरवात केलां. आनी म्हणून तर देशांतल्या वेगवेगळ्या रियल हिरोक सोदून काडून तांकां फुडें हाडप हें काम सातत्यान सुरवात आसा. म्हाका दिसता तुमच्या कडल्यान प्रेरणा घेवन गोंयांतले कितलेशेच तरणाटे हे फुटबॉला कडेन न्हय तर वेगवेगळ्या गेम्स कडेन एट्रॅक्ट जावपाक लागल्या. नॅशनल गेम्स हे तातूंतलेच एक आशिल्ले, ज्या नॅशनल गेम्सच्या मळाचेर पयलीच फावटी गोंयांक इतक्या मोठ्या प्रमाणांत मॅडल्स ही मेळ्ळी. तितूनय मेळ्ळी, पॅरा ऑलिंपिक्सानूय बी वेगवेगळी मॅडल्स मेळ्ळी. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन गोंयचे खेळगडे वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्यान हे वेगवेगळे पुरस्कार तांकां फावो जातले, वेगवेगळी मॅडल्स तांकां फावो जातली. आनी निश्चित रित्या तुमच्या कडल्यान इन्स्पिरेशन घेवन म्हाका दिसता हेन फुडें गोंयांतलेय बी वेगळे तरणाटे हे अर्जून एवॉर्डी खातीर आसत किंवा पद्मश्री खातीर आसत तांची नामांकन जावपाक जाय. त्या खातीर तुमच्या सारकिल्लेच डेडिकेशन्स ह्या क्षेत्रांत तेंच्यांनी दिवचें हें तांच्या कडेन मागता. आनी तुमी खरोखरूच कितल्याशाच जाणांचे इन्स्पिरेशन आसात, कितलेशेच जाण तुमचो चाहतो वर्ग आसा जे सातत्यान म्हणजे 1974 पासून म्हणजे हांव जल्माक येवच्या पयलीं पासून तुमचो खेळ लोक पळयता. गोंयांतले, देशांतले लोक तुमचो खेळ पळयता आनी खरोखरूच ताज्या पासून खूब जाणांनी प्रेरणा घेतली. हांव परत एकदां म्हणजे गोवा दूरदर्शनचेंय खूब खूब अभिनंदन करता. गोवा दूरदर्शनचें अभिनंदन इतक्याच खातीर कारण सोदून काडून तांचेर शॉर्ट फिल्म काडप, फिल्म स्क्रीन करप हें तितकेच गरजेचें आसा. कारण अशे हिरोज जांकां सोदून काडून लोकां मुखाचेर दवरप आनी ती डॉक्युमेंटरी करून आनी ती डॉक्युमेंटरी जगाक दाखोवन दिवप म्हणजे देशांत आनी देशा भायरूय ही डॉक्युमेंटरी कायमची परमनंटली उरप गरजेचें आसता. अदरवायज हिरो खूब जावन वता आमी अशी जर डॉक्युमेंटरी तयार केली नासत जाल्यार ती येता त्या न्यू जनरेशनाक इन्स्पिरेशन मेळचें ना. त्या खातीर गोवा दूरदर्शनान केल्लो एफर्ट्स बाब सुनील भाटी, परत सावियो आनी उदय कामत तांची एंटायर टीम हांच्याय खातीर तुमी नेटान ताळयो वाजयात. आनी एक स्टेप फुडें वयता आसतना हांव जर सांगतलो की वेगवेगळ्या सेक्टरांत गोंयांत अशी नवरत्न कितलीशींच आसात. त्या नवरत्नांक आयडेंटिफाय करून गोंयांत अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली आसात म्हणजे हिरोजच्या बरोबर वेगवेगळ्यो प्लेसीसूय आसात. त्यो आयडेंटिफाय करून तांचेर डॉक्युमेंटरी करप हें तितकेंच गरजेचें आसा. गोवा दूरदर्शन हे एफर्ट्स घेतले आनी अशा पद्दतीचे हिरोज लोकां समोर हाडपा खातीर सदोदीत तुमचो प्रयत्न आसचो. परत एकदां आयज बाब ब्रह्मानंदाचो 70वा वाडदिवस आनी ताका पळयल्यार खरें म्हणजे 70 दिसाना
ताका पळयल्यार कोणी 50ूच म्हणटलो आजुनूय बी. बट खरोखरूच हांव तशी फिटनेस ही सगळ्यांनी दवरप गरजेचें आसा. आनी हें सगळें सांगता आसतना फीट इंडिया मुवमेंट वीच इज स्टार्टेड बाय द हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी फीट उरपा खातीर आयचो तरणाटो फीट उरप गरजेचो आसा. म्हणून ताज्या सारकी फिटनेस म्हाका दिसता प्रत्येकान दवरची. म्हणून तर फीट इंडिया मुवमेंट स्टार्ट जाला. निश्चित रित्या त्या फीट इंडिया मुवमेंटाक धरून तुमी फीट इंडिया मुवमेंट मोदीजीचो फुडें व्हरपा खातीरय बी आमी सगळ्यांनी वावुरचें. कारण आमकां जाय हो देश फीट आसलेलो. जेन्ना आयचे तरणाटे फीट आसतले तेन्नाच हो देश फीट उरतलो. म्हणून तर सगळ्यांनी फीट रावपा खातीर फीट इंडिया, स्किल्ड इंडिया अँड इन्क्लुजीव इंडिया वीच इज द मॅसेज ऑफ हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर. हांवें कित्याक सांगलें तर फीट इंडिया वीच इज एन अवर फिटनेस, स्किल्ड इंडिया वीच इज एन अवर स्किल्ड जी आमी स्किल्ड घेतात ती, अँड इन्क्लुजीव इंडिया वी वॉन्ट टू इन्क्लूड ऑल. म्हणजे सगळे आज पॅरा ऑलिम्पिक्सान आमची भुरगीं फुडें येवपाक लागल्या वीच इज ओन्ली अँड ओन्ली बिकॉज ऑफ द इन्क्लुजीव इंडिया. आनी तें जावपाक लागलें जाल्यारूच हो देश विकसीत भारत 2047चें स्वप्न साकार करपाक शकतलो. आनी तें विकसीत भारत 2047 वीच इज अ लार्ज विजन ऑफ द हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर. अनादर 25 years तुज्या सारकिले जेन्ना फीट उरतले तेन्नाच आमकां अर्जून अवॉर्डी आनी पद्मश्री मेळटले. आनी तेन्नाच आमी फीट इंडिया, स्किल्ड इंडिया, इन्क्लुजीव इंडिया हे सक्सेसफूल करपाक पावतले. परत एकदां हांव पुराय गोंयकारांच्या वतीन तुजें खूब खूब अभिनंदन करता. देव बरें करूं.